जीवन बोलोय दासलो मोजे बोलो करपा loyal gazan bisolo auto zoi vario moje bot boloy daslo moje bolo karbo loyal gazan bisolo Gonsodun have zona Tu jiveng hausort zona Tu zomong visort zona Tu zomong visort zona Gonsodun have zona Tu jiveng hausort zona बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपोट तुमचे सोबे आसूं आणि तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भयणी बाबनो आमी ह्या प्राचीत काळांत आसात आनी दर एक प्राचीत काळ आमकां आमच्या जिवितांत नवसोन नियाडूंक एक हातयार जाता. ह्या मिसांत पाठो घेता आसतना आमच्या जिवितांत आमच्या दुस्मानाचेर नदर मारूंक आयची वाचपां आमकां हुस्कायतात आनी आमच्या दुस्मानाचो मोग करूंक आमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागोवंक ह्या मिसांत आमकां आदार आनी कृपा दर एकल्याक मागुया. आनी कांय पावटी आमच्या जिवितांत आमी आमच्या दुस्मानाचो मोग करूंक नासतलो रागांत परतून आमी दिला आसतलो. ह्या सगल्या पातकांची दूख धरून देवाची काकलुती कोलो मारून ह्या प्राचीत रितींत आमी वांटो घेवया. जेजू पातोक तुका ना तोरी बापान तुका आमच्या मोगाक पातोक केलो. आमच्या पातकांचो भार तुजेर घालो. आम्हा पातक्यांक दोयेन हात दी नव्यान उबार. सोमिया काकलुतकोर सोमिया काकलुतकोर. जेजू आमच्या पातकां पासत इतलें प्राचीत तुवें केलें. कसली खास तुजेर घेतली. पातोक पयस करच्याक तुज्या बराबर आमी प्राचीत आनी दोणवण करूंक आमकां बळ दी. क्रिस्ता काकलुतकोर क्रिस्ता काकलुतकोर. जेजू आमचें आदलें पातकी जिवीत सोडून तुज्या जिवान बोल्लोली नवी मनशां आमी जावंक तुज्या पवित्र आत्म्याची आमकां कृपा दी. सोमिया काकलुतकोर सोमिया काकलुतकोर. आनी सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसूंक आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूंक आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आनी कोरसो बापा मुखार आमी दवरुया. खेरीत भाशेन एक दुस्मानाचो जो आमकां खोरीतपणी जो आमकां आमच्या जिवितांत एक वजें कशें जालां ताका बोगसूंक आमकां त्रास जाता त्या वेळार बापा मुखार ताका ताचें बलिदान ह्या वेळार ताचे पासत आमी मागुया. सासनाच्या बापा आमची काळजां बदलून आमचे शीं ओडूंक घे. फकत तुजें राज आनी तुजी नीत सोदूंक प्रिती मोगाच्या कोन्यांनी तुजी खरी भोक्ती करूंक आमकां आदार दी. ह्या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान रासवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. दुसऱ्या सुमतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान लोकांक म्हटलें, सर्वेस्पूर देव तुमकां आजच्या दिसा हे कायदे आनी आज्ञा सांबाळूंक फॉर्मायता. सगल्या तुज्या काळजान आनी सगल्या तुज्या मनान त्यो सांबाळात आनी ताका पाळो दियात. सर्वेस्पूर तुमचो देव म्हूण आनी तुमी ताच्यो वाटो दवरतल्यात, ताचे कायदे आनी आज्ञा सांबाळटल्यात आनी ताची उतराक पाळो दितल्यात म्हूण सोबेमाजार सर्वेस्पोरां विशीं तुमी आयच्या दिसा सांगलां. आनी तुमी आपले भासावणे पोरमोणे सोडटलीं आपली काशा पोरजा म्हूण सर्वेस्पोरान आयच्या दिसा सोबेमाजार सांगलां. ताचे उपदेश तुमी सांबाळशात जाल्यार तो तुमकां सगले रोचलोल्या राष्ट्रांक वयर उबारतलो
आनी ताचे बासावण्यो पोरमोणे सर्वेस्पराक भेटवलेली पोजा तुमी जातोल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाब. सर्वेस्पराची समूत सांबाळटा ती खरें सुकेस्त. अनेकदा म्हणुया. सर्वेस्पराची समूर सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. नितळ निर्मळ जिविताची सर्वेस्पराची समूत सांबाळटा ती खरें सुकेस्त. ताची कुशी पाळटात ती सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरें सुकेस्त. जबाब. सर्वेस्पराची समूर सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. जतनायेन आमी तुजी काळजां सांबाळूंक तुवेंनूच ते परगोट केल्यात. तुजी कुशी सदांच पाळून दिवंक म्हजे पांय म्हजे चाल तीर आसूं. जबाब. सर्वेस्पराची समूर सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. तुज्या प्रामाणीकपणाची नेम शिकूंक खरेंच काळजां तुजी दिनवास्तोली. तुजी आज्ञा पाळूंक म्हजी कुशी म्हाका कोदीत सांडू नाका. जबाब. सर्वेस्पराची समूर सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. उद्गार. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारणाचो दीस तो होच. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमची सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां जेजून आपल्या शेसांक म्हणलें, तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो दुवेस दवरतलोय अशें आदीं सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापेट दितोल्या पासत मागात. हे परी तुमी तुमच्या स्वर्गीच्या बापाची भुरगीं जातोल्यात. कित्याक तो आपलो सूर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशाचेर उद्देसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच फोटकिऱ्या मनशाचेर घालता. तुमचो मोग करतल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मजुरी फावो? तळकारीय तशेंच करतात न्हय. आनी तुमच्या भाव बंडूकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्या परस चड तुमी कितें करतात? ओन भावार्थी लेगून अशेंच करतात की ना? म्हणटच जसो तुमचो बाप सोपूर्ण तशेंच तुमी सोपूर्ण जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भयणी बाबांनो, ह्या दिसांनी आमी जाणात कोण भाशेन रशिया आनी युक्रेन देशांत झुजाचें वातावरण आसा. आनी ह्या झुजाच्या वातावरणांत जायतें कितें आमी मिडियाचेर पळयतात वो टीव्हीचेर आमी देखलां आसतलें. कोण भाशेन निसणटण जावन कोण भाशेन लोक सोंसता, कोस्ट भोगता, धुमाळो सोंसता. आनी ह्या सगळ्या वातावरणांत जायते व्हिडियोज वायरल जाल्ले आमी पळयल्यात. तातलो एक व्हिडियो फाटल्या दिसांनी आमी पळयल्लो तो हो. एक रशियन सोल्जर जेन्ना सरेंडर कोत्ता त्या वेळार ह्यो युक्रेनचो लोक येवन ताका चाव आनी कितें खावंक दिता. आनी चाव आनी खावंक दिता आसतना त्या वेळार तो तांचे लागीं फोन मागून आपले आवयक फोन करून, रशिया देशांत आसतना तो युक्रेन देशांत आसतना रशिया देशांत फोन मारता आसतना रडटा आनी आपल्या आवय लागीं उलयता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, ह्या युक्रेन लोकांनी त्या रशियन सोल्जरा थंय ही दोयाल कोरणी केली. एके भाशेन तांच्यांनी ताका दुस्मान म्हूण पयसावंक जातालो, ताका मारूंक जातालो व ताचे थंय वायट तरेन वागोवंक जातालो. पूण ह्या लोकांनी ताचें चुरचुरें केलें. एक मनशाळी नदर ताचेर घाली आनी ताका दोयेन तांच्यांनी वेंगयलो. आयज आमी समाजाचेर नदर मारल्यार जायते तरेनी आमी असली वागणूक पळयतात. जायतीं जाणां दुस्मानांक बोक्षितात. पूण दुसरे वाटेन आमी नदर मारल्यार वर्सांची वर्सां आमी आमची दुस्मानकाय एकामेका थंय घेवन भोंवतात. दुस्मानां जाल्ले परेन वर्सांचे वर्सां आमची दुस्मानकाय आमी सोंपयनात, पूण दुस्मानकाय घेवनूच आमी जिवन मरतात. आयज जेजूचो उलो आमकां दर एकल्याक एक उलो करता आनी म्हणटा, तुज्या दुस्मानाचो मोग कर आनी तुका पिडापीड दितोल्या पासत माग. एक व्हडांतलो व्हड उलो ह्या प्राचीत काळांत आमकां नव्यान जेजू सोरशी येवंक. आमच्या जिवितांत आमी म्हणटलीं आमकां दुस्मानां आसात गाय. दुबाविरेंत आमकां कोण ना कोण एकलो तरी दुस्मान आसतलोच.
आनी दुस्मान म्हणटोकूच आमचें काळीज मन शिजता, रागांत आमी भरताव, आमची काळजां मनां सारकी निबोर जातात, ताचें नांव आयकतूच आमकां राग सुट्टा, आमकां तिडोक येता. आनी हे दुस्मानां म्हणटा आसतना कोण काय ती दुस्मानां? आमच्याच कुटुंबांतली जावंक शकता, आमचोच भाव जावंक शकता, आमचीच भयण जावंक शकता, आमचीच आवय बापूय जावंक शकता, वो आमचीच घोव बायलां मदें दुस्मानकाय उचपोवंक जावंक शकता. तशेंच आमचो इश्ट एकटो जावंक शकता. कोण इश्टागोतींत आमी भोंवतालीं पूण कांय कारणा खातीर वयर सकयल जालें आनी ती दुस्मानां जालीं. इश्टागोतींतूय दुस्मानकाय जावंक शकता. आमच्या कामाच्या जाग्याचेर आमची दुस्मानकाय जावंक शकता. जंय आमी एकामेकांताय काम करता आसतना वयर सकयल जालें, दुस्मानकाय उपचोली आसतली. तशेंच आनीक समाजांत आमकां कोण भेट्टा त्या वेळार आमकां कोणें कितें वायट केलें जाल्यार थंय आमची दुस्मानकाय जावंक शकता. असल्या वातावरणांत जेजू आयज आमकां ह्या दुस्मानाक मोगान वेंगोवंक आपयता आनी तुका पिडापीड दितोल्यांक माग म्हूण तो आमकां नव्यान उलो करता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी जाणात जेजूची व्हडांतली व्हड शिकवण म्हणल्यार दुस्मानाचो मोग करूंक. कारण क्रिस्ती धर्मानूच आमी हें नवें शिकवण आमी पयले फावट आमकां इतिहास सांगता आमकां मेळटा. पयलीं आदी कोणेंच सांगूंक नासलोलें फुडाऱ्यान तुज्या दुस्मानाचो मोग कर. पयलीं समजणी आसलोली दोळ्याक दोळो दांताक दांत. दुस्मानांक भोगसुपाचें नासलोलें. पूण जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आयलो, बापाचो मोग तो घेवन आयलो, त्या वेळार ताणें म्हणलें दुस्मानाचो मोग करात, तुका पिडापीड दितोलें पासत मागात. आनी पूर्णपणी ताणें आपल्या जिवितांत तें केलें. दुबावमेरेन आमी आख्ताचें जिवीत नियाळ्ळ्यार ताणें आपल्या दुस्मानांक मोगान वेंगोयलें, पिडापीड दितोल्या पासत ताणें मागलें. निमाण्या कुर्सार मोरो पर्यान पासून ताणें आपल्या दुस्मानाचो मोग केलो. बापा तांकां बोगोस, ते नकळोत ते कितें करतात तीं हीं उतरां म्हणूंक तो पावलो. आमच्या जिवितांत तोच आमकां उलो तो करता, आमच्या दुस्मानाचो तो मोग करूंक. आमी म्हणटलीं कोण भाशेन आमी दुस्मानाचो मोग करूंक जाता काय? आयच्या ह्या वाचपांचें नियाळ करता आसतना आमच्या जिवितांत दोन वस्तू आमी करुया आनी जिवितांत आमच्या दुस्मान आसात तांकां आमी भोगसूंक आमकां मोगान वेंगोवंक एक हातयार जातलें. पयले सुवातेर आमचेच पासत आमी मागुया. आमी जाणात आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमकां वयर सकयल जाता आनी आमची दुस्मानकाय जाता. पूण दुस्मानकाय जातोच आमी दुसऱ्या पासत पयलीं मागतात, आमचे पासत आमी मागूंक फाटीं उरतात. पूण आयज आमकां देवाचें उतर म्हणटा आमकां आमचेच पासत आमी पयलें मागुया. कितें मागुया? पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां मागुया, पवित्र आत्म्याची देणी आमकां मागुया, फळां आमकां मागुया. आमी जाणात पवित्र आत्म्याची देणी आमच्या दर एकल्याच्या जिवितांत आसा आनी तिरावणेच्या संस्कारांत आमकां दर एकल्याक पवित्र आत्म्याचो शिक्को आमचेर मारला आनी आमच्या जिवितांत ताची देणी आनी फळां दिसून येवंक जाय. दिसान दीस आमी जाणवायेन, गिन्यानान, बुदीन, भोक्तीपणान, सोंसणिकायेन, आपदोमावणी असली साबार तरेची फळां आमच्या जिवितांत दिसूंक जाय. आनी ही दिसतली जाल्यार आमी ती पयले सुवातेर मागूंक जाय. देवान ती आमच्या जिवितांत घाल, देवा ती आमकां दी आनी हे तरेन आमचें जिवीत पवित्र करूंक आमकां एक हातयार जातलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, पयलीं आमी आमचेच पासत मागुया, आमच्या जिवितांत असली देणी आमी आपणावंक. आनी दुसरे सुवातेर दुसरो पावडो आमच्या दुस्माना पासत आमी मागुया. आमच्या दुस्माना पासत मागता आसतना आमी म्हणटलीं असली देणी, असलीं फळां आमच्या जिवितांत दिसतलीं, त्या वेळार आमी जर बरेपण शिपडावंक सोदतात जाल्यार आमच्या जिवितांत पयले सुवातेर बरेपण आसूंक जाय. आमी सोंसणीक जावंक सोदतात जाल्यार आमच्या जिवितांत सोंसणीकाय आसूंक जाय. आनी ह्या वेळार ल्हान ल्हान घोडिता वरवीं तुज्या दुस्मानाताय, तुका वायट करतल्यांताय तूं मोगान वेंगोवंक पावतलोय. ताचे ताय ही दोयाल कोरणी करूंक पावतलोय ज्या वेळार तुज्या जिवितांत असल्यो ल्हान ल्हान वस्तू आसतात. आनी ह्या वेळार तुज्या जिवितांत तूं दुसऱ्या पासत मागोवंक पावतलोय. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्या जिवितांत आमी आमच्या दुस्मानाताय मोगान वेंगोवंक सोदतात आनी पिडापीड दितोल्या पासत मोगांत आमी तांचे पासत मागोवंक सोदतात जाल्यार ही दोन हातयारां आमच्या जिवितांत आमी वेंगोवया. आमचेच पासत मागुया आनी आमच्या दुस्मानाचोय आमच्या दिसपोटी जिवितांत आमी उगडास करुया. तांकांय बापान आपल्या जिवितांत मन उक्तें केल्या पुरो म्हूण तांचें जिवीत सुदारलेलें करूंक दर एकल्याक आमी आयज हें मागुया. तशेंच
ह्या वातावरणांत आमी आसतना एकदां खंय एक आवय बापूय आपल्या दोगा भुरग्यांक एक ल्हानशें फुलांचें झाड दिलें आनी दोगांयकूय एक सारकें झाड दिलें खंय दोगांयकूय एका प्लास्टीक पोतयेन घालून दिलें एकल्यान तें प्लास्टीक पोतयेंतलें काडलें खंय आनी एका वाजान घालें वाजान घालतोच थंय सारें घालें मागीर ताका वतान दवरलें आनी हे तरेन उदक घालें आनी तें वतान दवरून थंयच दवरलें दुसऱ्यान तें घेतलें खंय प्लास्टीक पोतयेंत आसा तशेंच व्हरोन एका सायडीक कोणशाक वत ना आनी कांय ना ते सुवातेर दवरलें आनी तशेंच ताणें दवरलें त्या वाजान घातलेलें झाड ताका फुलां फुल्लीं खंय आनी ह्या पळोवन त्या भुरग्यान दुसऱ्या ताच्या भावान त्या भुरग्याक म्हणलें खंय म्हज्या आवय बापायन म्हाका तुज्या सारकें झाड दिवंक ना कारण तुजीं फुलां फुल्लीं म्हजीं फुलोंक नात त्या वेळार त्या भावान ताका सांगलें म्हजे भाशेन तुवें जर त्या पोतयेंतलें काडून त्या वाजान घातलोलें थंय ताका सारें घातलेलें ताका उदक घातलोलें आनी सुर्याची किरणां दिल्लीं जाल्यार ताका फुलां फुलतलीं आसलीं तुवें तशें करूंक नाय आमच्या जिवितांत आमी असलेंच धोरण घेवंक आमकां आयज उलो ह्या वाजान घातलेले भाशेन आमचें जिवीत जावपाक जाय आमच्या दुस्मानाचो आमी हे तरेन मोग केल्यार आमच्या जिवितांत आमी बरेपण भोगोवंक पावतल्या आमी दुस्मानकाय भिवंक भोवल्यार आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी निराशीपण भोगतात दूख आमी भोगतात पूण ज्या वेळार तुज्या जिवितांत तूं हे वाजा सारकें तुजें जिवीत करतलोय ताचे तांय मोगान वागतलोय ताचे तांय दयेन वागतलोय ताचे तांय सोंसणिकायेन वागतलोय त्या वेळार तुज्या जिवितांत तूं फुलां दिवंक पावतलोय आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां निमाणी बोळ मेळटा म्हणटूच जसो तुमचो स्वर्गीचो बाब सोपूर्ण तशींच तुमी सोपूर्ण जायात आमकां दर एकल्याक एक उलो करता जसो आमचो बाप सोपूर्ण तशी आमी सोपूर्ण जाल्लीं बापाक जाय आमच्या दिसपोटी जिवितांत आमी सोपूर्णायेन चलूंक सोदतात बापाची भुरगीं जावंक सोदतात जाल्यार आमच्या जिवितांत दुस्मानाचो मोग करूंक आमकां आयज उलो आनी पिडापीड दितोल्यां पासत मागूंक आयज आमकां उलो हे मिसांत पाटो घेता आसतना हीच कृपा आमकां दर एकल्याक मागुया म्हज्या भाव भयणीनो मोचे आनी तुमचें बलिदान स्वर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक सर्वेस्वर आमच्या मोगल बापा हे जिणेची भोक्ती तुका मानशाक ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या पुताचें सूख आमी एकवटून ताचें जिवीत सारकें आमचें नवें जिवीत जावंक म्हणून मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं आमची काल जावं बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बादता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्यो देवा सोर कालियान सोर तांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निटीचो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करून आमची मनां शुद्ध करून आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो आमच्यो वोंडावण्यो दामूंक तुजी चाकरी करूंक निर्बोल काळजान भरताय तूं आमकां नवे बळान सोरतोल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवंक सोरोना तसल्या वस्तूंचेर धरूंक आमची काळजां बापाच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगल्या
दुतां भोगतां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायताव. पवित्र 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 दोलवरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गीं तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गीं तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची इसोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें फारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो घुटपूर घोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी एक कालसेंतलें पियेताव. तितलेय फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेल्लें सोमेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती, सांजुसे तिचो पोती, भाग्यवन धोरून दिता सांजुसे वाज आनी सोरकाली तुका मानवल्या त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सोरपोदवेदार बापा, सोरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन अंतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर देश घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सोगली सुभागी सुमिया तुजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Godzaj tuji ditudi, uzvonam katuji, suntos tuzam kani, favoditli bolagi. Godzaj tuji ditudi, uzvonam katuji, suntos tuzam kani, favoditli bolagi. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा ह्या मिसार तुजें उतर आयकूंक सर्गीची शिकवण आमकां मेळ्ळ्या ती पाळून तुजी शांती आमी आनी बसवून आमकां निरंतरी मेळूं. तूं आमचो मोगाल बापूय देखून तुवें तयार केल्ल्या जेवणान तुवें आमकां पोसलें तशेंच तुज्या मोगांत आमकां सदांच राख आनी सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Maria, Mãe Gurmeci, Codau Vinzol Mololi. Maria, Mãe Jesuci, Maria, Mãe Moci. Maria, Mãe Gurmeci, Codau Vinzol Mololi. Maria, Mãe